तुमकां खबर आसा भाजपाचो उमेदवार रितेश नायक हो हांगा न्ही जाल्यार ऑस्ट्रेलियेक शिकून आयिल्लो आसा. दुसरो फॅक्ट, मुवेबल आनी इमुवेबल प्रॉपर्टी जर पळयत जाल्यार तिनूय उमेदवारां मदीं आम आदमी पक्षाचो गितेश नायक हाजे कडेन ह्या दोनूय उमेदवारां परस 34 ते 40 पटीन चड मुवेबल आनी इमुवेबल प्रॉपर्टी आसा. तिसरो फॅक्ट, डॉक्टर केतन भाटीकार हाजे कडेन मुवेबल आनी इमुवेबल प्रॉपर्टी पळयत जाल्यार ताजे कडेन सुमार 3 कोटी वयर इमुवेबल प्रॉपर्टी आनी 1 कोटी वयर मुवेबल प्रॉपर्टी आसा. आतां आमी ह्यो गजाली सांगता त्यो कितें, कोणें आमकां सांगिल्ल्यो वावड्यो न्हय, जाल्यार वी आर कोटींग एफिडेविट्स वीच आर फायल्ड, जे आमचे कडेन आसा सद्या. हे तिनूय एफिडेविट्स आमी एनालायज केला. आमचे रिसर्च टिमीन सकाळच्यान एनालायज केला आनी जे फॅक्ट्स तुमच्या मुखार हाडटा. आनी हें जाणा जावन घेवपा जाय प्रत्येकाक जेन्ना आमी फोंडेच्या पोटवेंचणुकेक वता आनी जेन्ना आमी मतदानाक वता. तर सगळ्यात पयलीं उलोवया मुवेबल प्रॉपर्टी. आतां मुवेबल प्रॉपर्टी म्हणजे भांगर शिंगर येता, गाडी घोडे येता आनी बाकीच्यो गजाली येता. सो 49 वर्साच्या रितेश नायका कडेन वट्ट 1,55,00,000 रुपयाच्यो मुवेबल प्रॉपर्टीज आसा. म्हणजे गाडयो बिडयो धरून ताजे कडेन 1,55,00,000 रुपयाच्यो वट्ट आसा. जाल्यार केतन भाटीकारा कडेन ताच्यो गाडयो बी धरून 1,08,00,000 रुपयाच्यो मुवेबल प्रॉपर्टी आसा. आतां सगळ्यात चड गिरेस्त मनीस आमी पळोवंक वचत जाल्यार आम आदमी पक्षाचो गितेश नायक, आनी तो आनी ताची घरकान्न हांचे कडेन मेळून 34,05,00,000 रुपयांच्यो मुवेबल प्रॉपर्टी आसा. म्हणजे दोनूय उमेदवारां परस ताजे कडेन 34 पटींनी चड मुवेबल प्रॉपर्टी आसा. आतां एक डिस्क्लेमर घालता, आमी कोणाक हांगा जज करिना आनी तुमी बी ह्या एंटायर व्हिडिओ खातीर आमकां जज करचें न्हय, बिकॉज वी आर एनालायझींग द एफिडेविट्स आनी एफिडेविट्स इलेक्शन कमिशना मुखार स्वेरीन करून प्रोड्यूस केल्ली आसा. आतां हें पळयात इमुवेबल प्रॉपर्टी विशीं. आतां इमुवेबल प्रॉपर्टीन आसा घर, बंगलो अश्यो ज्यो मूव जावपाक शकना असल्यो प्रॉपर्टी. तातूंत फोंडेचो आदलो नगराध्यक्ष सर्गेस्त रवी नायक हांचो व्हडलो पूत हाजे कडेन ताणें एफिडेविटान बरयल्ल्या प्रमाणे एकूय इमुवेबल प्रॉपर्टी ना, म्हणजे 0. जाल्यार केतन भाटीकारा कडेन 3,80,00,000 रुपयांच्यो इमुवेबल प्रॉपर्टी आसा. आतां येवया आपाचो उमेदवार गितेश नायका कडेन. तो आनी ताची घरकान्न हांचे कडेन मेळून 14,30,00,000 रुपयांच्यो इमुवेबल प्रॉपर्टी आसात. आतां परत एकदां सांगता, ह्यो बारावेल्यो गजाली न्ही, एफिडेविटान बरयल्ल्यो गजाली आनी एफिडेविटान ते आसा, ते ऑनलायन एफिडेविट मेळटा तुमकां. आतां हे उमेदवार कितल्या रिणान आसा हें पळोवया. म्हणजे एकादले पयशे आसता पूण रिणूय आसता. आतां हें शॉकिंग. परत भाजपाचो रितेश नायक हो कोणाच्याच रिणान ना, ताका लायबिलिटीज ना, ताका हप्ते बिप्ते कांय घालपाचे ना. आमकां नाल्यार आसता की लोनाचे हप्ते दिवपाक, रीण कोणाचे फारीक करपाक, त्या सरळ ताणें एफिडेविटान नॉट एप्लिकेबल बरयला. एफिडेविटीची कॉपी जी आमचे कडेन आसा. केतन भाटीकाराच्या माथ्यार 1,29,00,000 1,29,00,000 रुपयाचें रीण आसा. जाल्यार आम आदमी पक्षाचो उमेदवार गितेश रिणानूय फुडें आसा आनी ताच्या आनी ताच्या घरकान्नीच्या माथ्यार 39,02,00,000 रुपयाचें रीण आसा. म्हणजे गितेशाचेर हांच्या परस सुमार 39 टायम्स चड रीण आसा. चला आतां कोण कितले इन्कम टॅक्स भरता तें पळोवया. तांणी एफिडेविटान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फाटले फावटी रितेशान 15,46,000 म्हणजे 15,46,000 जाल्यार ताच्या घरकान्नीन, रितेशाच्या घरकान्नीन 13,56,000 इन्कम टॅक्स भरलो. केतन भाटीकार 13,25,000 ताणें इन्कम टॅक्स भरलो. जाल्यार गितेशान 10,92,191 रुपया इन्कम टॅक्स भरलो. आतां शिक्षणा बद्दल उलोवया. आमी पयलींच सांगलें तशें रितेश नायकान आपल्या एफिडेविटान बरयलां की आपूण बॅचलर ऑफ इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीचो पदवीधर आसा. इनफॅक्ट बॅचलर आसा इन इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी, ती बी युनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न सिडनी ऑस्ट्रेलियेच्यान. म्हणजे तो ऑस्ट्रेलियेच्यान शिकून हांगा आयिल्लो आसा. सगळ्यात जाणां डॉक्टर केतन भाटीकार हो फिजिओथेरपीन ताणें मास्टर्स केल्लें आसा आनी गितेश 12th पास आसा.
आतां सगळ्यात म्हत्वाचें कोणाचेर कितले FIR आसा ते पळोवया. रितेश आनी केतनाचेर एकूय FIR ना. जाल्यार गितेशाच्या हातून पेंडींग क्रिमिनल केसीसच्या मत्र्या खाला गितेशान बरयलां 1 केस बिफोर JMFC-D मेर्सेस आनी 1 केस बिफोर सिवील जज सिनियर डिव्हिजन CJM कोर्ट मेर्सेस अशी ताचेर केस आसा. इट इज अंडर सेक्शन 138 ऑफ नेगोशिएबल इन्स्ट्रक्शन एक्ट 1881. कारण आसा की डिसऑनर ऑफ अ चेक ऑफ ₹5 lakhs. ताणें बरयलां की चार्जीस आर नॉट येट फ्रेम्ड अगेन्स्ट हिम. सो आमी ताका क्रिमिनल म्हणूंक शकना बिकॉज केस इज स्टील पेंडींग. दॅट्स वाय हांव परत सांगता, वी आर नॉट जजींग. वॉट एवर इज रिटन इन एफिडेवीट वी आर ब्रिंगींग द फॅक्ट्स टू यू. तरी पुराय कुंडली तुमच्या मुखार हाडली आमी तिनूय उमेदवारांची. जर तुमकां म्हायती काडपाची आसा आनी डिटेल जाल्यार तुमी ऑलवेज इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाच्या वेबसायटीर वचूं शकता. थंय फोंडा बाय इलेक्शन मारा, तुमकां मेळटलें आनी हे तिनूय एफिडेविट्स थंय अपलोड केल्ले आसा. आतां तुमचें मत कितें हें कॉमेंटान सांगा आनी आमकांय वाचपाक आवडटलें की तुमचें मत कितें उमेदवारां बद्दल. कोणाक मत मारतले ते नंतर, ते तुमचो प्रत्येकाचो अधिकार. खास करून फोंडेकारा विशीं उलयता, फोंडेकाराचो प्रत्येकाचो अधिकार. आनी हाचें तुमचें मत कितें तें तुमी सांगा. पळयत रावा. तुम्ही पळयतात GNH.